एक हायर एज्युकेशनाचे एक लेटर येला की ह्या 4 सर्वे नंबरान इंटरनॅशनल लॉ कॉलेज जाता तेन्ना तितून कितें आसा कितें ना पळय ते पळोवचे तुम्ही आणि आमकां कळोवचे आणि तशेंच एक लँड सर्वेचो एक लेटर येला की आमकां सर्वे करपाक तुम्ही हेल्प करची त्या हितून एक कॉलेज जाता तेच्या उपरांत आम्ही परत स्वतः कॉन्टॅक्ट केलो तेन्ना सांगले की हो प्रस्ताव आहा पळय तो अजून डायरेक्टरान मान्य करूंक ना कित्याक तेंच्यांनी इंटरनॅशनल लॉ कॉलेज डायरेक्टरान तांकां एक प्रपोजल दिले गव्हर्नमेंटाक आनी ते तेंच्यांनी हांगर मांडले तेंचे पळोवन हांगर करता म्हणले परत तेंच्यांनी तांकां सविस्तर हें दिलें सर्वे नंबर आनी प्लॅन दिलो तेन्ना तेंच्यांनी अजून तेंचे डिसिजन दिवंक ना की खरें थंयसरूच जातलो काय आनी खंय जातलो 68, 69 and 72 मध्ये गोवा सरकारने इंटरनॅशनल लॉ कॉलेज प्रोजेक्ट प्रपोज केलेला आहे. त्या प्रोजेक्टला आजच्या सर्व ग्राम सदस्यांनी विरोध केला आहे असे सर्व सदस्यांनी सांगितले. हा ठराव सर्व संबंधित खात्यांना मुख्यमंत्री गोवा राज्य, आमदार मही मंडळ संघ, गव्हर्नर, शेती मंत्री यांना पाठवणे. सर्वांमध्ये बार्गेनिंग ग्रामपंचायतीची ग्रामसभा आसली आणि एज अ पर्सनल आणि अनेक डॉक्टरांनी हांगासर आमी एप्लिकेशन घातलेलें जे आमकां आयकूंक येयलें त्या बद्दल. सरकार खंय 67, 68, 69 आणि 72 ही जी सर्वे नंबर जी आमच्या मये गांवकराड्याच्या हितून जास्त लागता पळय एप्रोक्सिमेट 2.5 लाख स्क्वेअर मिटर ही खंय ती एक्वायर करून कितें तरी इंटरनॅशनल लॉ कॉलेज म्हणून हांगा हाडपाचें आसता. हे सगळें जे प्रकरण आसा पळय कोण तरी हायल्यावर बांदता थंयसर आनी सांगता की अमूक कडेन हे येतले आणि पंचायत ग्रामस्थांना काय कॉन्फिडन्सान घेवपाक विश्वासान ना घेता तो तकले हालयता आनी येता. पूण हे कितपत खरें आसा आनी कितें बरें त्या खातीर आमी आयज मुद्दाम एप्लिकेशन घातलेलें आसा आनी सगळ्या लोकांनी हांगासर हे जाल्लेलें आसा ठरलेलें आसा की आमकां हो इंटरनॅशनल लॉ कॉलेज म्हणटा तो आमकां ह्या गांवांत नाका. आसा की हांगासरूच आमच्या गांवांत एक इंटरनॅशनल लॉ युनिवर्सिटी जावपाचो एक सरकारचो प्रपोजल आसा. विशय कसो आसा की 2014 मयंक प्रोटेक्शन मेळचें आनी मयेच्या गांवांक त्यांच्या वांगडा असली ती जमीन आसा किंवा घरां आसा ही त्यांच्या मालकीची जावची. ताका लागून तेन्नाचे जे दिवंगत मुख्यमंत्री आसा माननीय मनोहर पर्रीकर हांच्यांनी एक कायदो तयार केलो आनी एक बरो कायदो आसलो की जेणे करून मयेचे लोक त्यांच्या बरोबर सदीत आसलेले आनी मयेच्या लोकांक कितें तरी प्रोटेक्शन मेळचें ह्या हेतून तेंच्यांनी तो कायदो केलो. पूण तेच्या उपरांत जे पद्दतीन जी दिरंगाई जाता ऑफिसर म्हणा किंवा आनीक कोण जे शुक्राचार्य मदीं आसा ताका लागून हो फुडें फुडें वचत आसा. आनी आतां एक नवीन कितें तरी कॉन्सेप्ट येयल्लो आसा की लिजींग ऑफ द प्रॉपर्टी फ्रॉम मयंक विलेज. प्रॉपर्टी लीज करप. आतां जागा विशय कसो हो जो कायदो केल्लो 2014चो हो आमकां आशिर्वाद हो आमकां शाप हो मयाच्या लोकांक प्रश्न पडपाक लागलो.